सरपंच दिसते। आज आमकां हांगासर लेक्चर मेळ्ळो जे एग्रीकल्चराचे शेत कशें लावपाचें आनी कसले फर्टिलायझर वापरपाचे जेणे करून आमचे शेताक लुकसाण जावंक जायना आनी जी आमी भाजी पालो लायतली ते आमकां आमच्या आरोग्याक बरें पडटले अशे तरेन आमी फर्टिलायझर यूज करूंक जाय। जे फर्टिलायझर म्हणजे गायचे शेण मागीर वेजिटेबल जे आमी वेजिटेबल खाता आनी वेस्ट आसता ते आमी आमच्या झाडांक घालूं शकता। आज हांव सगळ्यांक आमचे ICR कृषी विज्ञान केंद्र नॉर्थ गोवा हेंच्यांनी हांगासर कॅम्प दवरलो त्या बद्दल तेंचे हांव धन्यवाद म्हणटा। तशेंच आमचे प्रायम मिनिस्टर मोदीजी हेंचे एक शेत ल्हान बऱ्या पैकी शेत करून आमचें आरोग्य बरें दवरपाक जेणे करून आमकां कसलोच दुयेंस जावंक जायना। हेका लागून तेंचें ध्येय आसा की बरे शेतकऱ्यांनी बरें खत वापरून बरे पैकी शेती करून तशेंच आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री आहा तेंचेंय ध्येय अशें आसा की बरे प्रकारे कंपोस्ट वापरून आमी शेती करपाची अशें म्हणून आमचे ICRचे जे स्टाफ आसा तांकां धन्यवाद म्हणून